मंगळारा दालगादो कोंकणी अकादमीन मनयलो कोंकणी पत्रकारिता दीस। हे वेळार दालगादो कोंकणी अकादमीन हाली घेतिल्ल्या सर्तीचो इनाम भेटोवन सुवाळो केलो। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विशाल साळगांवकर। दालगादो कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष पांडारी आयचे पत्रकारिता दिसाचे उलोवपी पियो स्टीव्स हांगा हाजीर आसले म्हजे भावंडान म्हणा। दालगादो कोंकणी अकादमी वर्साच्या वर्सा हो कोंकणी पत्रकारिता दीस म्हणून हाडटा आनी आयच्या दिसाक खास करून कोंकणी पत्रकारिता हो दीस आज दालगाद कोंकणी अकादमी पत्रकारिता दीस मनयता। हो दीस मनोवपाचें कारण जावन आसा रोमी लिपींतले कोंकणींत पयलेंच पत्र उदेंतीचे साळोक पुण्यांतल्यान उजवाडाक आयलें। ताचो पयलो संपादक आसलो एदवार्द जुझे ब्रून दे सोज। ह्या बरोवप्यान आपले विचारूच न्हय पूण कोंकणी भाशेक गिरेस्त करपाचो यत्न केलो। त्या वेळा वेली खूब आव्हानां स्विकारून ताणें कोंकणींतली पत्रकारिता मुखार व्हेली, दुसऱ्या बरोवप्यांक मुखार हाडलें। आनी आयज जेन्ना आमी कोंकणी पत्रकारिता कडेन पळयतात तेन्ना कोंकणींतली पत्रकारिता खूब गिरेस्त जाल्ली दिश्टी पडटा। आमी फकत रोमी लिपींतलीच पत्रकारिता म्हणनात, बगर कन्नड लिपींतली, मलयाळम लिपींतली, पर्सो अरबीक लिपींतली आनीक देवनागरी लिपींतली पत्रकारिता लेगीत आमी मानतात आनी तांणी खूब उदरगत केल्या। तर ह्या सगळ्या लिपयांनी कोंकणीक सांगातान मुखार व्हरपाची गरज आसा। एकामेकाचे विचार एकामेकाच्या पत्रांनी नेमाळ्यांनी उजवाडावपाची गरज आसा। दालगाद कोंकणी अकादमी ह्या सगळ्या पत्रांक आनी नेमाळ्यांक बरें यश हांव येता आनी आयच्या दिसा निमतान तांणी सगळ्यांनी एकठांय येवन वरो वावर करचो आनी कोंकणी गिरेस्त करची अशीच भावना व्यक्त करता। आयज कोंकणी पत्रकारिता दीस दालगाद कोंकणी अकादमी मनयता एक व्हड खुशीची गजाल। जरी कोंकणी पत्र अजून आमचे मदीं ना, तरी आसतना जायती म्हयन्यांनी आमच्या सांगातां आसात, तशेंच मासिकांय आसात। म्हजो एकूच आवडो आमच्या गोंयांतूय जशे परी इंग्लीश, मराठी आनी हेर भासांनी पत्रां दिसाळीं आसात, तशेंच एक कोंकणी पत्र येवचें आनी तें सदांकाळ आमचे मदीं गोंयकारां मदीं जिवें उरचें। अशे तरेन कोंकणी पत्रकारिता फुडें वचत रावतली आनी सगळ्यांची बरी करून गोंयकारांची कोंकणींतल्यान सेवा जातली। म्हजें नांव सेनेक सोजा आनी दालगादो कोंकणी अकादमीन घडून हाडलेल्या साहित्यीक स्पर्धेंत हांवें वांटो घेतलेलो कथा विभागान आनी म्हाका तातूंत सेकेंड प्लेस फावो जाला। हांव खूब खुशाल आनी दालगादो कोंकणी अकादमी आमकां इतली उर्बा दिता आमचे बरोवप करपाक आनी आमकां खूब ताचो तेंको आसा म्हूण तांकां म्हजो दिलो आसा।